एक ना ओनली एका जे जाग्यार कंप्लीट ना तेका ते कंप्लीट केला. What is the project all about? आयज आमी 15 फायनान्साचेर काम घेतलेलें आयज इनॉग्रेशन केलां. आमी आयज कुरपा वाडो केलोसी ह्या वाड्यान आसा आनी हें काम आयज पेवर्साचें आतां घेतलेलें आहा. जायते पयलीं घेतलें मातशें 15 फायनान्सा लागून मातशें डिले जालें आनी हांव आयज हांगा सगळ्या सरावंडिंगाक लोक जायतो लोक रावता. रोड हांगा भितर येवपाक जायना म्हणून ते पेवर्स घेवपाक पडले. फुरिसूय आसा, फुरसाचे ती मागणें करता, सगळें हें करता, तेजे सरावंडिंगाक मातशें क्लीन जावन दी म्हणून त्या पेवर्साचें काम घेतलेलें आसा. सगळ्यांनी तेजो बेनिफीट घेवचो आनी तेच भशेन हांगा काम करता आसतना जायती प्रॉब्लम्स येतली कित्याक तेंचे लागीं घर आसा. सो तेणी मातशें सांबाळून घेवचें कित्याक काम जावसर मातशें काम बरे भशेन जालें जाल्यार तेंकांच तें फायद्याक पडटलें आनी हांव मागता सगळ्यांनी हेजो भरपूर फायदो काडचो. कितलो टायम लागतलो मॅडम हें जावपाक? 2 वीक अशें जातले कामाचे आनी 10 lakhs एस्टिमेट जाल्लो आसा. आनी कितें मॅडम रस्ते बी आनीकूय आसा. एक केळशी पंचायतीन हांवें आनी 2 रोड म्हजे जाल्ले आसा. नेक्स्ट विकान म्हणल्यार ते हांव स्टार्ट करतलें. आनीकूय जायतीं कामां हांवें घायलोलीं आहा. करपाचीं आसा जायतीं पूण फंडाक लागून मातशें हें जाता, डिले जाता आनी हांव जाता ते भशेन म्हगे 100% हें करपाक ट्राय करता. खातीर हांव आमच्या आमदाराक बाब आंतोन वाजा काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हो आमचो फुरीस आसा. आतां आमी तो फुरीस ताणें आमकां बांदून दिलो तो जेन्ना तो ZP MLA जावचो पयलो आनी तेज्या आशिर्वादान आमचो बाब MLA जालो. उपरांत MLA जावन ताणें आमकां जायतो आदार केलो. मागीर बाय आमचे मेरसेन ZP उबे रावले. हे सगळ्या लोकांक ताका वोट मारून निवडून हाडलें. तेजे वतीन हांव सगळ्या आमच्या ह्या वोटराक काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटा. आनी तशेंच हांवें ते ZP जातूच तेजे लागीं मागलें हें काम करूं. तेणें आमकां रोखडेंच करून दिलें. हें सगळें देव बरें कर. काम चलता आसतना म्हणजे पेवर बसयता आसतना पयले सदर आम देव बरें करूं म्हणटा. ZP मेंबर बाय मेरसेन आवाज ते आमचे बसत जायते वावरता. आमची केलोसी पंचायती बसत हें काम घेतलां ते वॉर्ड नंबर 6 बाब सांतान मेंबराच्या वॉर्डांतले हो दुसरो प्रोजेक्ट जावन आसा. पयलो प्रोजेक्ट वॉर्ड नंबर 2 केलोसी पंचायत हो कल्वर्ट बांदून काडलो एज अ ZPचेर. हो आतां दुसरो आनी तिसरें काम म्हणल्यार वॉर्ड नंबर 4 गवळी वाडो. तो एक एक्झिस्टींग रोड जावन आसा. तो आतां टायर रोड पोत्तून ताका आमी बरें सुरक्षीत करपाक बाय मेरसेन वाजान फुडाकार घेतलो आसा. ते आमकां जायते वावरता. तसोच आमचो MLA बाब ताचे सांगाता आसा. तोय आमकां कसल्या कामाक ना म्हणना. आमी ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात. आनी सगळे हांगा हाजीर जालेला ताणें आपलो क्रॉस आसा हिंगा ताणें सुरक्षीत करपाक ही हाची दुर्दशा जाल्ली आसा. ताका वचपाक येवपाक हळशीक दिसता. ताका लागून तें पेवर्स घालपाचें आदार केलो आसा. ताका आमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.